नमस्कार, हांव एडवोकेट अमर नायक. राज्यांत सध्या हीटवेव जी उश्णतेची लाट जी आसा ही सध्या पसरले कडेन आसा आनी हीटवेव जो आसा हे हीटवेव पसरले कडेन आसतना आमी स्वताचें रक्षण कशें करप, घरगुती उपाय कितें करप. जर कोणी जर मनीस जर तितून सांपडलो, ताका जर कितें जालें जाल्यार तेन्ना तेणें कितें उपचार करपाचे, डॉक्टरा सल्लो घेवपाचो, हें सगळें आयज आमी जाणून घेया. हेका लागून आयज आमी मेळटले सांगेचे एक प्रसिद्ध डॉक्टर शंकर नाडकर्णी आनी जे गोवा मेडिकल एसोसिएशन, जे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन जे आसा हेजे ते वांगडी जावन आसा आनी तेंचे कडेन आमी जाणून घेतले की ही जी हीटवेव जी आसा, हीटवेव पासून आमी स्वताचें रक्षण कशें करप आनी हेजी उपाय योजना हें कितें करप हें. तर आतां आमी मेळया डॉक्टर शंकर नाडकर्णी हांकां. डॉक्टर, तुमचें अवे गोवन्स यूट्यूब चॅनलाचेर तुमचें स्वागत आसा. सगळ्यांच्या पयलीं हांव प्रेक्षकांक अपील करतलो, आव्हान करतलो की तुमी आमचें चॅनल जें आसा हें सबस्क्रायब करचें, तशेंच ज्यो व्हिडिओज आसा हो तुमी लायक करचो. तर आमी डॉक्टर तुमकां आमी क्वेश्चन विचारपाक सोदता की हीटवेव म्हणल्यार कितें आनी हेजे पयलीं अशी केन्ना गोंयांत नाल्यार इंडियेक केन्ना अशी हीटवेवाची लाट केन्ना येयल्ली तें आमकां प्रेक्षकांक तुमी सांगचें. हीटवेव म्हळ्यार तुमकां खबर आसा की वर्साक हे सगळे ऋतू बदलतात, सिजन्स. पूण हालीं वर्सांनी कितें जालां, पर्यावरणाचें असंतुलन जाल्ले कारणान गरमेच्या दिसांक चड गरमी जावपाक लागल्या, थंडीच्या दिसांक कमी थंडी पडटा आनी एकंदर वातावरण आमचें नॉर्मल ना. ताका लागून आतां आमकां जे कितें म्हायती मेळ्ळ्या हीटवेव म्हणून, ती वारो जो पळय आतां गरमेच्या दिसांनी येता पावसा पयलीं, तो वारो चड इंटेन्सपणान येतलो आनी म्हणजे तापमान चड वाडटलें. म्हणजे हांव तुमकां सांगता की सदां जर आमचें नॉर्मल 100 बी आसत आसत जाल्यार आतां तें 104 पर्यंत जावंक शकता. 104 डिग्री फॅरनहाइट ऑर 40 डिग्री सेंटीग्रेड. आनी हेजे पयलीं अशें केन्ना जाल्लें केन्ना? हय, हाजे पयलीं खूब वेळ जालें अशें, पूण इतले दीस न्ही. हें थोडे टेम्पररी 2-4 दीस बी अशें जाल्लें आसा आनी मागीर तें आपल्या आपूण सबसायड जालां. आनी हे हीटवेव जी आसा हेजी परिणाम कितें जावपाक शकता आनी तेजी लक्षणां अशी कितें कितें म्हणान? हे फार म्हत्वाचो प्रश्न विचारलो तुमी की ह्या गरमेची लाट म्हणजे हीट वेव हाका लागून मनशाचेर 2 घातक रोग जावंक शकता. एकाक म्हणटात हीट एक्झॉशन आनी दुसऱ्याक म्हणटात हीट स्ट्रोक. आनी हेजी लक्षणां कितें अशीं ही दोनी जावपाक? हीट एक्झॉशन पळय आसा तें आमकां सगळ्यांक जाल्लें आसा हाजे पयलीं कमी जास्त प्रमाणांत, आनी ताका उपाय सोंपो. हाजी लक्षणां म्हळ्यार एकदम घाम येवप भरपूर, शरिराचें तापमान 104 इतले पर्यंत जावप आनी आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे 40 पर्यंत जावंक शकता. मागीर हातपांयाक अशें क्रॅम्प्स म्हणटा ते जाता, तकली उसळूं लागता, ओकारो येयल्ले भशेन दिसता किंवा एकदम ओकूनय बी वता. आनी हें स्वेटिंग म्हणजे खूब घाम गेल्ल्यान मनशाची ब्लडाची व्हॉल्यूम कमी जावन मुताचो रंग डार्क जाता. आनी पल्स पळयत जर जाल्यार ती पल्स वीक आनी रॅपीड सामकी. म्हणजे आमचें नॉर्मल जर 70-80 आसत जाल्यार ही एकदम 120-130 अशी जाता आनी सामकी वीक आसता. अशें जर जालें जाल्यार लोकांनी अशी कितें म्हणून काळजी घेवपाची? अशी जर भिवपाचें काय कितें करपाचें? डॉक्टरा कडेन वचपाचें? हे हीट एक्झॉशनाचेर सामको सोंपो उपाय. पयलीं म्हणची जाल्यार जाका हे त्रास जातात ताका सोर्स पळय आसा गरमेचो ताजे पासून ताका पयलीं लांब करपाचो. म्हणजे ज्या जाग्यार वतान जर तो पडलो आसत गोळ्यो सावळे हाडपाचो. रस्त्यार आसत झाडां मुळां हाडूं येता, बस स्टँडार आसत जाल्यार बस शेडी हाडूं येता, आनी नाजाल्यार खंय तरी खंयच्याय कोणाले घरा कडेन पडलो जाल्यार घराची शेडी हाडून ताका पयलीं दवरपाचो. नंतर ताजे कपडे अशें जर टायट आसत जाल्यार मातशें लूज करपाचें
आनी आमी झेलाचें उदक बी पिवपाक दिवपाचें ना येन्ना. पयलीं ताका एक सादें उदकान नळाच्या उदकान कपडो भिजोवन स्पंजींग करपाचें आंग सगळें, तेन्ना फ्रेश दिसतलें ताका. तेन्ना तितल्याच तापमानाचें उदक ताका थोडें थोडें पिवपाक दिवपाचें. थोडें थोडें पितकच ताका तशें जिवाक बरें दिसलें की मागीर ही आतां बाटली उदकाची ती तुमी हळू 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 करून 1 लिटर सुद्दां उदक ताका 1 वरां पिवयलें म्हणून कांयच जायना. दुसरो एक उपाय सांगता तुमकां. घरा कडेन तुमी 200 मिलीलिटर उदक घेयात. तातूंत भितर 200 मिलीलिटर उदका भितर चिमटीभर मीठ घाला. चिमटीभर मीठ करून दाखयता. चिमटीभर मीठ, 1 चमचो साखर घालची अशी, 1 चमचो साखर. घरांचो उपाय सांगता, घरचो उपाय. आनी ताजो घोळ करपाक. हो तसो घोळ केलो न्ही की ताका तो इल्लो इल्लो गोट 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 पिवपाक दिवपाचो. आनी चड करून असल्यो वस्तू आपले आपूण अर्दवर भितर तो मनीस निवळटा. म्हणजे दोतोराक हाडपाचो तसो ना. तुमी ताजें कंडिशन पळोवचें आनी तुमकां दिसत कंडिशन दाखयल्या बरो दोतोराक जाल्यार दाखोवचो, नाजाल्यार चड करून दाखोवचो पडना. नॉर्मल जाल्यार दाखोवपाक गरज ना. आनी तो सामको नॉर्मल जाता आनी न्हिदेलो तो बसता, मागता पित्ता आनी तुमी हे 15 मिनटांनी ताका गोट दिल्या पुरो. 1 गोट हो ताका घरचो सोंपो उपाय. आनी दुसरो सोंपो उपाय म्हणल्यार ताका जर तो गेलो घरा जाल्यार ते ORS म्हणटा सोल्युशन घेयात. फार्मासीन वचून ORS, ओरल रिहायड्रेशन सोल्युशन. हे ORS कितलोय पिलो म्हणून कांय जायना. आनी ते ताणें तो हीट स्ट्रोक तुमचो जाग्यार करूं शकता. हे ORS बरे मनशान सुद्दां बरो कांय जावना तेणें सुद्दां पिल्यार कोता येता. गरमेच्या दिसांक ताणें 1-2 बाटल्यो ताणें ORS ती टेट्रापॅक मेळटा तो पिलो म्हणून कांयच जायना. उलट ताका हो जावपाक पावचो ना. आनी हो प्रतिबंधक उपाय जातलो ताजेर कित्याचेर हीट एक्झॉस्शनाचेर. ताका फायदो जायत रावलो जाल्यार हीट स्ट्रोक, आनी तोच आज म्हत्वाचो विशय आसा. हीट स्ट्रोक हो जावंक शकता. म्हणजे हीट स्ट्रोक बरोबर जावपा वेळार तितले ते टेम्परेचर तुमकां तापमान सांगता तितले टेम्परेचर आसता. आनी हो मातसो खतरनाक आसता. आनी हाका एखाद्या वेळार दोतोराचें एटेन्शन थंय लोको सायटीचेर लागतले अथवा तुमी क्लिनिकांत नाजाल्यार हॉस्पिटलांत व्हरून ताका उपाय करचो पडटा. पूण एक खेड्या सारक्या जायत जाल्यार पयलीं कितें करपाक तें सांगता. ह्योच उपाय. त्या मनशाक सोर्स ऑफ हीट खंय आसा समज थंयच्यान तो शेडी हाडपाचो. थंयच्यान हाडपाचो, परत ताजे कपडे मातशे लूज करपाचे. आनी हाका ह्या एक कंडिशन जें आसा हीट स्ट्रोक ताका घाम येना. आनी ताजें कारण अशें की स्वयंचलीत आमच्या मेंदवा भितर जो टेम्परेचर कंट्रोल सेंटर आसता तो टेम्परेचर कंट्रोल सेंटर ह्या गरमे लागून मेंदू तापता आनी तो फेल जाता. तो फेल जातकच मनशाक शुद्ध उरना. म्हणटकच ह्या मनशाक घाम येना. म्हणटकच तरी सुद्दां हांगा हात लायल्यार सामकें तवो तापता तसो तापिल्ले भशेन आसता. तेदे वेळार ते परत ते कोल्ड वॉटर कॉम्प्रेसीस दवरपाचे आनी मेक हेस्ट स्लोली. कित्याक कंडिशन पेशंटाचें बरें नासता म्हूण तुमी बी खंय कन्फ्युजन करूं जायना. हेस्ट करतना स्लोली करपाची आनीक रिस्पॉन्स पळोवपाचो ताजो. चड करून हो तरूण भुरग्यांक जाल्यार मातशें बरें आसा. पूण आमचे सारके जाणट्यांक जर जाय जाल्यार मातशें इल्लेशें एटेन्शन चड लागता. कोणी तरी त्या बोळान दोतोरा हाडपाक गेल्लो आसता अथवा कसली तरी अरेंजमेंट केल्लो आसता ताका तो व्हरपाचो. पूण तो पावो म्हणसर त्या सेंटराक परत तुमी गेले ORS थोडे ORS घालपाचे दवरपाचें. आनी जसो जसो तो निवळटा ताजेर तुमी लक्ष दिवपाचें. आनी तुमकां दिसत की बाबा ना समाधानकारक तो निवळना. समाधानकारक निवळना जाल्यार ताका आमी ताका व्हरया म्हणून कळ्ळें. तेन्ना ताका थंयच्यान शिफ्ट करपाचो नाजाल्यार घरांतूच उपाय जावपाचो. चड करून जाणट्यांक दोतोराचें एटेन्शन लागता. आनी आतां तुमी भुरग्यांचें विचारलें म्हाका. भुरग्यांक जेन्ना हाडटात अशे अवस्थेक तेन्ना तें डायग्नोज करपाक सोंपें नासता. तुजें तकलेर धरूं जाय तुवें की हे गरमेचे दीस
ते पयलीं पळोवया म्हणून ते 8 तास अकस्मात ताप आयलो म्हणून अकस्मात ताप आयलो आतांच बरो आशिल्लो सकाळी हो ताप आमचो वातावरणांतलो ताप तो येतकच तुमी लक्षांत दवरूंक जाय कितें म्हणून की हाका हे हीट एक्झॉशन बी जालें ना म्हणून हीट एक्झॉशन त्या प्रमाणे ताका पळोवन हेंच हांवें जे सांगल्या ते उपाय करपाचे आनी त्या उपायान ते भुरगो निवळटा आनी परत एकदां सांगता याद उरता हें आमगेलें उदक 15 मिनटांनी पिवपाचें 4 घोट तरी पिवचे आनी ORS तुमकां जर हाडपा पयस पडटा घरा कडेन तुमी हे दोनी मीठ आनी साखर घेवन हो घोळ करपाचो आनी तो घोळ पितकच तांकां सुशेग दिसता भुरग्यांक. आनी डॉक्टर आतां चड जाणां डायबिटीस आसा सो डायबिटीस तुमी ORS जे म्हणटा हें डायबिटीस पेशंटाक घेवपाक कोता येता सांगता डायबिटीज पेशंटांक आमी ORS कमीत कमी दिवपाचें फॉर पर्पज ऑफ इमर्जन्सी कारण ताका घाम येवन ती साखर गेल्ली आसता आनी ताची साखर तेन्ना देंविल्ली आसता. तो डायबिटीज मनीस एक तर तो टायप 1 डायबिटीस आसत जाल्यार गुळयाचेर आसता टायप 2 आसत जाल्यार इन्सुलीन घेता तें ताजें चालू आसता. सकाळीं ताणें गुळी घेतिल्ली आसत आनी तो घाम येवन बिवन येवन तो हें जर जाय जाल्यार ताका ग्लुकोज कमी जाल्ली आसता तेन्ना इमर्जन्सी थोडी दिली म्हणून कांय हरकत ना आनी रोखडेच दोतोरा कडेन पावतकच तो मनीस दोतोर पयलीं ब्लड शुगर तपासता न्ही आनी त्या प्रमाणे मागीर उपचार करता. आनी डॉक्टर आमी अशें पळयलां की स्कूल जी आसता स्कुलाक आमी भरपूर कडेन पळयलां की परेड जे आसता स्कुलांचे जे भुरगीं भायर परेडा जेन्ना रावता तेन्ना भुरगीं भरपूर अशीं घोळ्योन पडटा तेंची हें लिंक कशें आसा भुरग्यांचें. भुरगीं जेन्ना ग्रावंडार खेळटा ग्रावंडार जेन्ना खेळ चालू आसता तेन्ना तांकां घाम येता आनी ह्या घामांतल्यान इलेक्ट्रोलायट म्हणजे सोडियम पोटॅशियम वगैरे सगळी कमी जातकच तांकां थकवा येता पूण त्या गेम आपूण जिखतलो ह्या नेटाचेर ते पळय खेळटा तेन्ना चाक करून अकस्मात तांकां हें जाता आनी ते ग्रावंडार पडटा म्हण पडटकच तांकां शेडी करून सावळे करून तांचेर उदक बिदक मारून सगळें हें करतात आनी हें कांय रोगाचें एक लक्षण न्ही पूण हें तापमान वाडिल्ल्यानूच जाता. दुसरी परेड आसता पळय परेडाक खूब वेळ उबो रावतकच एक ताका कंडिशन म्हणटा ताका ही तापमान प्लस एक वेजो वेगल सिंड्रोम म्हण आसता ताका लागून परेडीक खूब वेळ एकाच पोजिशनान समज रावलो एकाच पोजिशनान रावलो आनी इतली गरमी आसता त्या वेळार हेंच जाता मेकॅनिझम होच फिजिओपॅथॉलॉजी हीच पूण आनी ट्रिटमेंटूय हांवें सांगलो तोच. डॉक्टर आतां प्रेग्नेंट बायल जी आसा प्रेग्नेंट बायलांनी कशें कॅर घेवपाचें तांकां जर तो कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार. हे अगदी म्हत्वाचो प्रश्न विचारलो तुमी म्हाका बरें दिसलें. जेन्ना गुरवाचार येता प्रेग्नन्सी तांकां स्पेशल उपाय म्हणून वचना होच उपाय तुमकां सांगलो तो हांवें उदक पिवप घरांत सावळे रावप आनी एक सांगता की 8 ते 14 पळय आसा ही तारीख आमकां आयले पळय ती पराच्यान सुरू जातली 8 तारीख पूण म्हज्या हिशोबान ही वेव ऑलरेडी सुरू जाल्ली आसा तेन्ना गुरवार बायलांनी हेच पतां पाळपाचीं कसलीं पतां तर घरांतल्यान जाता तितलो मुवमेंट कमी किंवा आपले 7 ते 11 भितर कितें आसा तें आवरून घेवपाचें आनी 11 घरांतले भायरूच सरप ना परत सांजचे 4 उपरांत भायर सरपाचें. भायरूय मातसो वारो घेवचो दिसता न्ही वारो घेवन दिसता तेन्ना वारो मातसो तेन्ना वत मोव जाता वत मोव जालें की मातसो वचून वाऱ्याक कसलें म्हणून कांय जालें पूण 11 ते 4 घरांतले भायर सरनाका ही एक आमगेले प्रेग्नंट बायलां खातीर म्हगेली प्लानची टेक होम मॅसेज. डॉक्टर आतां आमची जे गांवांत जे लोक आसता जे घरां जे बायल आसता भुरगीं आसा जीं घरां जाणटेली आसा सो हेंकां तुमी आतां गोंयकारांक जे गोंयकार जे आसा हेंकां तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता. ताचे पयलीं हांव सांगता तांकां आमची मॅसेज आसा म्हत्वाची मॅसेज आसा पूण ताचे पयलीं जेन्ना हो हीट स्ट्रोक किंवा हीट एक्झॉशन हाका तुमी इलाज करून टेम्परेचर 100 येता तेन्ना तुमी इल्लेशें झेलाचें उदक पिवपाक दिलें म्हणून कांयच प्रॉब्लेम ना. एक पडलो मनीस जाल्यार सामको हांगा 107 किंवा डिग्री वाडिल्लो मनशाक हाडून तुमी एसी दवरूंक जायना इतले थंडायेक हाडूंक जायना हें मात म्हत्वाचें
ताका गरमे लागून जाली न्ही ताका थंडी लागून न्ही म्हणून एसी रुमां हाडूं जायना पयलीं शेडी हाडूं जाय मागीर हळू रूम हाडलो रुमांतल्यान मागीर ताचें टेम्परेचर 100 जालें की मागीर तुमी ताका जेलाचें उदक पिल्यार जाता आनी किंवा 98 सुद्दां पावलें जाल्यार गरज पडल्यार ताका एसी रुमां हाडपाचो नाजाल्यार हाडलें जाता आतां तुमी सांगलें टेक होम मॅसेज घरा लोक आसता घरांतलें टेम्परेचर वाडटा कित्याक थोड्याले घरांतले नळ्याच्या घरां सामकी सकयल आसतात हे आपली छप्परां ती छप्पर सकयल आशिल्ल्यान तांकां गरमी लागूं शकता आनी सामको मेंदूक तर तो गरमी सामकी वायट आनी ताका लागून हें जाता तर म्हगेली टेक होम मॅसेज अशी की 15 मिनटांनी तुमी हें उदक पिवपाचें 15 मिनटांनी 4 घोट तरी उदक पिवपा जाय एवरी 15 मिनिट्स सुशेगाद जातलें एक दुसरें सकाळचे अर्द लिंबू दनपारचो अर्द लिंबू आनी सांजचो अर्द लिंबू जर अशें तुमी एक ग्लासां घालून पिले कित्याक लिंबू सोडा घाल्यार बरो लागता रुचीक आनी उदक घाल्यार तितलें रुचीक लागना पूण तें तुमचो चॉयस म्हणटच तातूंत भितर लिंबू पिळून चिमटीभर मीठ आनी 1 कुलेर साखर घाली आनी 3 वेळा जर पिलो जाय जाल्यार तुमकां सेफ सामकें घरा सेफ ह्या दिसांत आनी चड करून गरम ड्रिंक्स पिनाका च्या सुद्दां पिन दितलो जाल्यार च्या मातसो न्हिवून पिया इतलीच सांगपाची मॅसेज आनी सगळ्यांक भोवतेक खबर आसा हें आमचे घरा कशें कोथमिरेचें उदक करतात आनी कितें करतात थंडायेक जिऱ्या उदक म्हूण करतात सगळें आनी आतां तर कोणागेर फ्रीज बी ना असो ना तांणी तातूंतलें उदक पिल्यार जाता पूण हायड्रेशन म्हणजे तें आपल्या उदकाची जितली शरिराक गरज आसा तितली घाम येता ताचे दोबरादीन उदक पिवपा जाय इतलीच टेक हां कोणाकय जर कसलोय दुबाव आसत ह्या विशयी जाल्यार तुमी फाटीं सरनाकात गांवांत प्रत्येक गांवांनी ब्रांच आसा इंडियन मेडिकल असोसिएशन प्रत्येक गांवांनी सेंटर आसा सरकारी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा तुमी सरळ वचून विचारूं जाता तुमी बरें ना जातलें आनी मागीर वतले करपाक गरज ना आनी हें विचारपाक कसलोच भंय ना कसलीच लज ना तेद वेळार भारतीय आमचे इंडियन मेडिकल असोसिएशन भारतीय वैद्यकीय संघटना किंवा गव्हर्मेंट जे सेंटर आहात सब सेंटर आसात तांकां वचून विचारल्यार ते तुमकां सगळी म्हायती दितले आनी तुमी सगळें क्लियर करून घेया आनी तुमचें आरोग्य बरें उरचें अशें हांव मागतां जेन्ना घरा भितर आपले कितें त्रास जाता तेन्ना एक 200 मिलीलिटर उदक घेवचें उदक तुमचें सादें उदक घेवचें आनी तातूंत भितर चिमटी भर मीठ घालचें चिमटी भर मीठ घालें तातूंत भितर 1 चमचो साखर घालची 1 चमचो साखर आनी ताजो घोळ करचो हो घोळ तयार जालो न्ही म्हणजे मिठाच्या रुपान ते सोडियम क्लोरायड मेळ्ळें साखरेच्या रुपान ग्लुकोज मेळ्ळी आनी हो घोळ एक गोट पिवचो म्हणटच कितें जालें रिप्लेसमेंट जाले भशेन जालो आपल्या शरिरांतल्यान जे घामांतल्यान गेल्ले आसता घाम खारट आसता पळय तो मिठाच्या रुपान तुका तें खारसाण मेळ्ळी आनी हायड्रेशन जे मनशाक खूबच गरजेचें आसता तेंय बी मेळ्ळें आनी मदीं मदीं सादें उदक पिल्यार जाता आनी कसली ड्रिंक ताकां भितर हें घालून पिल्यार जाता लस्सी पिल्यार जाता ही असली जिऱ्याचें उदक कोथमिरेचीं उदकां ती घरगुती पळय आसा न्ही ती कांयच जायना पिली म्हणून फक्त उदकच पिवंक जाय म्हणना पूण म्हगेलें एक एडवायस आसा की 15 मिनटांनी ही 4 घोट तरी मारूंक जाय उदकाचे हे 8 ते 14 न्ही तुमी 8 ते 20 तारीख पर्यंत करा पूण 15 मिनटांनी एक तरी 4 घोट मारूंक जाय एक वेळा